जसा चंदन कापिला रानात ग रानात ग रानात ग जशी आगगाडी चालली रुळावरी जसा चंदन कापिला रानात ग ही आमची बेस्ट फुगडी घालते, ही आमची फेमस चाललेली रील बी तिची कशी घालपाची दाखय तेंका म्हणान दाखय सर म्हणान दाखय तेंका येसूक लागली बामणाची गोळी बस आई बरा झाला ना मन तुमचं बरं खुशी झाला इतक्या म्हातारा बरा ह्यो जो आमचो गणपती असा तो 12 फॅमिलींचो गणपती असा. फक्त 12 नैवेद्य होते, 12 नैवेद्यच ठरवले असतात, पण त्यांची फॅमिली वाढलेली आहे. माती जो प्युअर माती आणि वयल्यान येदो व्हडलो गणपती हातीन करणारो कोण मेळचो ना अशें आयचो. आनी म्हाका दिसता इतक्या वेटाचो गोंयांत गणपती नासतलो. एक 40 ते 45 लोक लागता उखलून थंय फक्त आसनार दवरपाक. आनी ह्या गणपतीचा स्वरूप आहा तो वेगळाच आसा. कुडली आई नेसली पितांबर आई नेसली पितांबर आईन घातिली. पयलीं आमकां जाणट्यांनी हे केल्ले, आतां आमी 3rd जनरेशन म्हणूंक शकता. आतां तेंचें 4th जनरेशन आसा, सो जी कला आसा ती आतां 4th जनरेशना कडेन गेल्या. पण आमची बायलांक पळोवपाक गेल्यार 300 ते 400 आमची बायलां आसा, ती सगळीं जाणां एकी कडेन येता. प्लास्टर ऑफ पॅरिस आनी कसलेय जरी वापरले, ही माती जी आसा ही तुमच्या मांद्र्याची माती आसा. मांद्र्याच्या मातयेक जो काय चिकटसाण आनी तेज आसा घटसाण आसा पळय, आतां लागतले ल्हव लागता म्हणून काय तरी घेवप ना. जे ल्हव लागता म्हणजे जर कसल्याय खांक गेलो जाल्यार आतां गळ्याक लागतले, फाल्यां त्रास जातले. तशें जावंक जायना. दुसरी गोष्ट म्हटल्यार 5व्या दिसाच्या वक्तार आमी गणपती विसर्जनाक वयतलो. त्या विसर्जनाक जे वक्तार आमी सुरवात करता. विसर्जन पयलीं जायना भट विसर्जन करता, पण गणपती आसना वयलो हलना. परत वयताना सुद्दां भुरग्यांक रडाक येता. तांकां तेंची उमेद आसा ती बागाना भुरग्यांची. सगळ्या भुरग्यांच्या मदीं उमेद आसता. आमी आतां जर 5 दीस जालो गणपती सोंपलो तर आमी वाट बघतो की फुडले गणपती येतलो तो पयलीं येतलो काय मगे येतलो असं आमी चिंतत आसतो फक्त. आगगाडी चालली रुळावरी पेडणे ही कलाकारांची खाण म्हटली वयता आणि हे खरेंच आसा. कारण पेडणे महाल जो आसा ताका एक व्हडली हिस्ट्री आसा की हांगासर बरे कार्यक्रम नाजाल्यार बरे गायक बरे जे कितें आसा संस्कृती ही आमची पेडण्यान आसा. आणि आयज आमी पळयतले पेठेचा वाडा हांगासर इश्शेट गणपती जो नवसाक पावणारो आसा. तेंचे घरान ते गणपती कशे पुजता, तो गणपती कसो करता, हे सगळे तुम्ही जाणून घेतले हे गोवा 365 माध्यमांतल्यान. चला आमी थंयच वचया.
नवसाचो गणपती म्हण अख्ख्या गोंयान फेमस आसा आनी ह्या गणपतीक 5व्या दिसा कितलोसोच लोक येवन आपल्यो ज्यो अडीअडचणी आसा त्यो मांडून वयता, हांगासरलो नाल्ल व्हरता, पुजता, आपण कितें मागलां तें ताका मेळ्ळें जाल्यार परत फुडल्या वर्सा येवन तो नवस फेडून वयता. असो हो गणपती हो शेटये वाड्यार, पेटेचा वाडा, कोरगांवान पडटा, आमच्या पेडण्यान पडटा. जे नाल्ल दिवपाचे असता ते 5व्या दिसा आमी दिता. असं म्हणटा की आता खंयचो एक भक्त येता आनी तो कितें आयलो की देवा कडेन एक नवस मागता. आमच्या गणपतीक अशें आहा की आमी एक नारळ दिता तांकां आनी तांकां नवस मागपाक दिता. आनी आजून पर्यंत अशे भक्त जे नवस केल्लो आहा तेंचे केव्हा म्हणजे ते कंप्लीट जाल्या शिवाय ते हे जावंक ना. म्हणून इल्ल्या वर्सा तो परत परत नवस करपाक तो नाल्ल व्हरपाक येता. आणि अशें ना की आमच्याच फॅमिलींतले ऑल ओवर गोवातले ते नवसाच्या नाल्ला खातीर येता. तो 5वो दीस आसता. 5व्या दिसा कितें जाता की सगळे फॅमिली जी आसा तांकां आमी हांगा मामणे घालता. म्हणजे सगळी आमची फूल फॅमिली एक 5व्या दिसा आमी हांगा एकत्र येवन महाप्रसाद ग्रहण करता. आनी तेच्या उपरांत आमी 4 सुमार ते नवसाचो नारळ आसा पळय तेची दिवपाक स्टार्ट करता. जवळजवळ 200 वर्सां जावन गेली ही परंपरा आमची चालू आसा. आणि एक म्हाका दिसता एक युनीक अशी पद्दत हांगा आसा. कारण 12 गोंयांचो गणपती अशें आमच्या गणपतीक म्हणटा. म्हणजे पयलीं जवळजवळ 12 फॅमिलीज एकठांय येवन तो गणपती पुजलोलो आनी आतां ते कितलेशेच फॅमिलीज वाडलेल्यो आसा. पुजा कितलीशींच वर्सां हांगाच पुजन जाता. फक्त 12 नैवेद्य आहात, 12 नैवेद्यच ठरवले आसात, पण त्यांची फॅमिली वाढलेली आहे ना. वाड्यार आसात गणपती, पण कशें आहा चौपाटी परिवार जो आसा जो हांगा म्हणटा इच्छेट परिवार आनी हो चौपाटींतलो गणपती म्हणटात. चौपाटी कुटुंबियांचो जो गणपती आसा तो जो आसा तो 12 गोंयांचो आनी बाकीचे आनी अन्य थोडे गणपती आसा हांगा. पण आमचे जे मूळ फॅमिलींतले जे आसात मेंबर्स त्या लोकांनी हांगाच आपलो जो गणपती आसा तेंचो कळ्ळें न्ही. तेणी आनी खंय सेपरेट पुजोवंक ना. आणि गणपती आमचो मुळात हय पुजीत हे सायडीक. आम्ही ज्या वक्ता रिनोवेशन केला त्या वक्ता लोकांक दिसांक नदरेक पडोंक जाय आमी मुर्ती त्या वाटेन चेंज केल्या परतले. कित्याक भायरसून सुद्दां कोणा कडेन कसोय आसलो आनी कोणे खंयचे येयले आनी भितर येवंक शकता जाल्यार तांकां नदरेक पडचो म्हणून आमी असो चेंज केला. ह्यो जो आमचो गणपती आसा तो 12 फॅमिलींचो गणपती आसा. पण आता तुमकां सांगपाक गेले जाल्यार 12 फॅमिलीक म्हणजे जशें म्हणटा ते फॅमिली ट्री जाल्लेले आसा. कित्याक ही भरपूर वर्सां जाल्लेली आसा. सो सांगत वचत जाल्यार आतां म्हाजी जर एक फॅमिली आसा जाल्यार म्हाज्या फॅमिलीचे आतां 7-8 कुटुंबी आहा ते दुसरी कडेन रावता. जर बॉम्बे म्हणा नाल्यार वास्को पणजे म्हापसा अशे जे आमच्या चवथीच्या एका सगळे आमी एकत्र येता. 12 फॅमिलींतले जे मेंबर आसा आमी कुटुंब जाल्लेली ती सगळे एकत्र येता आनी आमी एसो 12 फॅमिली म्हणून हांगा एक वयता. की अशें न्हू की 12तले आतां जे फॅमिली ट्री जाला ते डिफरंट येवन डिफरंट रावता आनी सेलिब्रेट करता अशें जायना. आमी जे आमच्या जाणट्यांनी आमकां हे करून दिल्लें की 12 फॅमिलीत म्हणून रावंक जाय ते आमी 12 फॅमिलीत हांगा येवन एक कुटुंब कशें आमी आमचो गणपती साजरो करता. आमी वास्को रावता पण वार्षिक आमी चवथीक लागून आमी कोरगांव पेटीचो वाडा येता आनी आमचो इच्छेड घराण्याचो 12 गुड्यांचो गणपती चौपटीन आनी आमी आमचो 5 दिसाचो गणपती. शेटये कुटुंबियाचो हो येदो व्हडलो गणपती तेंच्यांनी सांगलो की हो प्रत्यक्ष मातयेचो जाता. मातयेचो प्युअर माती आनी वयल्यान येदो व्हडलो गणपती हातीन करणारो कोण मेळचो ना अशें आयचो. आनी म्हाका दिसता इतक्या वेटाचो गोंयांत गणपती नासतलो हे आमी सांगूंक शकता. इतक्या वेटाचो हा गणपती आसतीत पण इतक्या वेटाचो आनी अशा पद्दतीचो नासतलो.
आमची पयलींच्यान परंपरा आसा की नागपंचमीक ह्या गणपतीचो मूर्त जाता, कळ्ळें न्ही. नागपंचमी दिसा हें आमचो गणपती करपाक सुरवात करता आणि हळूहळू आतां हे जसो जसो श्रावण आतां जालो जवळ म्हयनोभर काम चालू आसा गणपतीचें आणि आतां हें फायनल पूर्णत्वा कडेन येयल्लेलें आसा आणि फक्त आतां पेंटींग तेचें करपाचें बाकी आसा आणि पेंटींग करून तो आदले दिसा पर्यंत फूल रेडी करता गणपती. फक्त ताची नजर जी आसा ती आमची पयलींच्यान परंपरा अशी आसा की गणपती ज्या दिसा गणपतीचें पुजन जाता त्या दिसा 12 आमचो हांगा गणपतीची नजर उगडटात, म्हणजे गणपती एक्चुअल मूर्त पळोवपाक स्टार्ट करता अशें एक तें एक हें आसा, पद्दत आसा आमची पयलींच्यान. हो गणपती ह्याच्या पयलीं आमच्या जाणापरीक हो शशिकांत कोरगांवकर आहा तेचो बापूय हो गणपती मूर्ती करतालो. त्याच्यानंतर शशी करतालो, शशिकांत कोरगांवकर. त्याच्यानंतर मधू जोशी त्याच्याकडे दिल्लो आमी करपाक आणि त्याच्या उपरांत आमकां त्याच्या कडेन जायना जालो म्हणून आमी मागीर उत्तम साळगांवकर त्याच्या कडेन दिलो. तो आतां उत्तम साळगांवकर 20 वर्सां केली आणि तो एक्सपायर. त्याच्या उपरांत आतां तिची झील ही मूर्ती करतात. ताका प्रसाद कौल घेवन देवा कडेन कौल घेवन त्याच्या कडसून ही जातली काय हे विचारून त्यांच्या हातीत सोपयल्लो आसा. म्हणजे कशें आसा की आमची पयलींच्यान परंपरा आसा की म्हणजे आमी ल्हानपणा पासून आयकत येयल्या की आमचो जो गणपती आसा तो एका वर्सा फेटो आणि एका वर्सा मुकुट. सो आतां गेल्या वर्सा मुकुट आशिल्लो, सो ह्या वर्सा आतां फेटो आसा. ना म्हत्व काय आसा मातयेक जो आसा शाडो मातयेक प्लास्टर ऑफ पॅरीस आनी कसलेय जरी वापरले ही माती जी आसा ही तुमच्या मांद्र्याची माती आसा. मांद्र्याच्या मातयेक जो काय चिकटसाण आनी तेज आसा घटसाण आसा ती तुका आतां लागतले ल्हव लागता म्हणून काय तरी घेवप ना. की जरी आमकां जड ल्हव आसा ह्या आमी खंय तरी त्या देवान आमकां दिल्ली आसा ताकद जावं भुरगे दिल्ले आसा तेंच्या कडसून तो करून घेता न्हू. जे ल्हव लागता म्हणजे जर कसल्याकय खावंक गेलो जाल्यार आतां गळ्याक लागतले फाल्यां त्रास जातले. तशें जावंक जायना. कित्याक जड जरी जाला जड सुद्दां काय आहा वायटय पचोवंक जाय आनी बराय खावंक जाय न्हू. वायट पासला म्हणजे ताका धांवडावपाक तसं ना न्हू. ह्या कित्याक जड आहा म्हणटो ह्या वायट आसा दिसता कित्याक कोण इतक्या वजा घेतलो तसं ना. आनी ही मूर्ती जी आसा ही मूर्ती आतां आमकां हयसून जर उखलतलो आनी दवरतलो थंय वयर व्हरान हयसून 5-6 मिटर 4 ते 5-6 मिटर आसा जागा ओट्यार वयर दवरपाक. थंय आमकां 6 इंचाचे रावंड अशे 6 मिटर लांबयेचे लोळगे आसात आमचे लाकूड. हे 2 लोळगे आमी दोशी घालता आनी आमकां अरावंडींग हय दोनायक एक 40 ते 45 लोक लागता उखलून थंय फक्त आसनार दवरपाक. आनी ह्या गणपतीचा जो स्वरूप आहा तो वेगळाच आसा. आता ह्या सुद्धा डेकोरेशन पयलीं करीत नसले. ह्या पयलीं डेकोरेशन बी आसला फोलीचा कांयच नासला. उल्हास आसलो उल्हासान ते पणजे कामाक गेले थंयच्यान रातचे आदले राती घेवन फोली हाडून तेंच्या वांगडा आमी रावन ताका बश्टे त्रिकोण जावं गावता तशें फोली दसून हें केलां. तेच्या उपरांत ह्या परत वाडत गेला. आणि कितें आसा की आमकां आमची फॅमिली व्हडली आसल्या कारणान आमकां व्हडले जे चित्र म्हणटा तशें करूंक मेळना. कितें सो आमची जी आमी वर्सां जी जाणट्यांची आमची परंपरा म्हणटा ती पताका आणि जे आमचे मखर एक देखणे मखर आसता तेच आमचे डेकोरेशन आसता चडशे. तेच्या उपरांत आमी मखरां केली. पयलीं मखर बिखर काय नासलें अशेंच आमचें आसलें. पड्डेक चादरी बिरी बांदून असो सायड बॉर्डर पॅक करून तशें करी. परत तेच्या पयलीं आमचे ह्या रिनोवेशन करच्या पयलीं आगारवाड्यासून चुनो आमकां हाडून दी. तो चुन्याचा तयार करूं आमी मातयेच्या भिंतीक फिनिशींग करून. आनी आतां त्या हेतूरसून आमी आज खंय पावल्ले आहोत गो. एक्चुअली जे डेकोरेशन ठरयलां ते आमी हांगा पळयता की जाता तितले आमी इको फ्रेंडली करपाचें चिंतलां. म्हणजे जाता थंय प्लास्टीक यूज करप ना.
हे आमी पयलींच्यान ठरयलां. पयलीं जेन्ना टायम नासतालो तेन्ना जाणटे आमचे ते ट्रँगल फुली येवन लायताले पयलींचे हे. पण आतां नवीन नवीन इनोवेशन आयलां. हे डेकोरेशन आसा पळय ते आमी सादारण श्रावणान स्टार्ट करता. म्हणजे कितें जाता, आमचें शाळेश्वर टेम्पल आसा थंय डेलीच भजन आसता श्रावणाक. सो ती भजन 11 काबार जाता. आनी आतां कितें जालें, जी भुरगे आसा ते कामाक लागला, स्कुलान वचपाचें आसता. सो आमी 11 ते 1 म्हणजे 2 वरांचो टायम डेली ह्यो डेकोरेशनाक दिल्लो आसा. आनी डेकोरेशना खातीर आमचे जे हे धाकटे भुरगे, पयलीं आमकां जाणट्यांनी हे केल्ले, आतां ते आमी 3rd जनरेशन म्हणूंक शकता. आतां तेंचें 4th जनरेशन आसा. सो जी कला आसा ती आतां 4th जनरेशना कडेन गेल्या. आनी श्रावणासून स्टार्ट करता. अरावंड जे पताका आमी लायला आसा, इल्ल्या फावटी आमी नवीन नवीन आकृती, ह्या फावटी आमी विठू माऊली केला. कित्याक आमचे भरपूर जे वारकरी आसा ते पंढरपूर वयता, तेंच्या खातीर एक आमी ह्या वर्सा म्हटलें की विठू माऊली करया. आनी तेच्या खातीर चडशे आमचे भुरगेच काम करता. आनी तेचो मिक्सचर ऑफ बोथ म्हणूंक शकता की भुरगे आनी जाणटे तांकां खंय म्हणजे शिस्त भुरगे आसले की थोडी फकाणां जाता, टायमपास जाता. आमचे जे जाणटे आसा ते गायड करता, बाबा तुमचें कंप्लीट जावपाक जाय. आनी सादारण म्हणपाक गेले जाल्यार एक 200 डझन तरी फुली जाय पडटा आमकां, डिपेंड ऑन तुमी खंयची कला करता तेचेर. हे आमी स्वता करता. आमचे जाता ते आर्टिस्ट आसा, स्वता वासुदेव शेट्टी ह्यो आर्टिस्ट आसा, तो आमकां ड्रॉ करपाक मदत करता. आनी जे फुली कटींग बीन आसा ते आमीच हांगा करता. आमचे भुरगे आसा ते अरावंड 20-25 भुरगे डेलीच आसता, जे 2 वरां खातीर काम करताय. एक्चुअली कशें आसा की भुरगे जे आसा न्ही ते ही सायज पयलीं आमी काडल्या कळ्ळें. आनी भुरग्यां कडल्यान आमी ते पेपर्स लावन घेता, चार्ट पेपर हांगा सकयल त्या सायजी प्रमाणे अरेंज केल्या उपरांत हांव पेन्सिलीन पयलीं मार्कींग करून घेता आनी मागीर मार्करान तांकां एक्झॅक्ट ड्रॉइंग करून दिता. मार्करान ड्रॉइंग केल्या उपरांत तें जें ड्रॉइंग आसा तें एक्झॅक्टली ते वयर दवरता. आतां तुमी ते पळोवंक शकता, ते चार्ट पेपराचें फूल ड्रॉइंग आसा आनी तें जें ड्रॉइंग आसा तेजी मदत घेवन ते सारके ते कलर्स थंय भरतात त्या शेपी प्रमाणे. बघून गेले जाल्यार बाकीच्यांच्या घरांनी जर गणपती 5 दिसाचो आत जाल्यार 2 राती काडेत तेंची मजा आसता. आमचे हयसर सगळे जे भुरगे आसात ते आमचे जर हयसर फोली लावपाक श्रावण जालोकूच स्टार्ट जाता न्हू, सगळ्या भुरग्यांच्या मदीं उमेद आसता. आमी आतां जर 5 दीस जालो गणपती सोंपलो तर आमी वाट बघतो की फुडले जेव्हा गणपती येतलो तो पयलीं येतलो काय मगे येतलो असं आमी चिंतत आसतो फक्त. आता ते 5 दीस म्हटले जाल्यार आमी हयसर रातभर रावतू. ती जी मजा आसता ती आनी खंयच नसता. आनी जर सांग जाल्यार आमी पयलीं आमी देवळान वयतू भजनाक, मागीर थंयतल्यान रातची 11 सुमार येतू. मागीर ती फोली लावन मागीर आमी रातभर रावतू आनी फुडल्या दिसा स्कुलाक वयतू. मागीर आतां जे आमी भुरगे आसात तितूंतल्यान कितकेशे 9-10 आसात, पूण तांकां मदीं येवंक मेळना न्हू आमकां, तर तरी आमी कशें टायम काडून येतू. शेनवार आयतार तर येतू. आनी पळोवंक गेल्यार हे बाकीचे धाकटे भुरगे हयच आसतात. आणि त्यांची एंटायर 12 फॅमिलीचे कितलेशेच फॅमिली जाल्लेले आसा. म्हणजे आता एका फॅमिलीच्यो परत आनी कितलेशे फॅमिली जाल्लेले आसा. तरी पण गणपती हो 5च दिसाचो दवरुपाचो असो तेंचो हे आसा. गणपती म्हणजे कशें आहा की आमी आतां कितलेशेच दीस जाले गणपतीची आमी तयारी करता आणि फूल आमची जी एनर्जी आसा फूल हितून आमी गणपतीक सामके डेडिकेटेड आसता. कळ्ळें न्ही. आतां कशें आसा 5 दीस आतां सगळे आतां कशें आतांच्या काळान सगळे बिजी जाल्लेले आसा आनी आतां ही मुर्ती जी आसा ती आमी हांगाच तयार करता आनी येदो व्हडलो गणपती उखलपाक आमकां जवळ जवळ फॅमिलींतले खुबशे जे यंग तरणाटे जे आसात ते आमकां लागतात. आतां कशें आसा सगळे जर कितें जाता की 5 दीस फूल एन्जॉयमेंट करून तो साजरो करप, नाजाल्यार कितें जातलें सपोज वाडे जाल्यार 1-2 दीस पयलीं रावतात, मागीर लोक कामाक वयतात, मागीर परत विसर्जन करपाक येतात. ताजे परस 5 दीस फूल
म्हणजे प्रोग्राम करून किंवा फूल टायम दिवन आमी तो एन्जॉय करता, जेणे करून कशें ताचें विसर्जन करपाकूय आमकां वेवस्थीत मेळपाक जाय आनी प्रोग्राम मागीर म्हणजे सगळें एकंदर वेवस्थीत जाता. आमच्या फॅमिलीक अडीअडचणी खूब आसत. ते त्या वक्तार पयलीं मुळात तो 1.5 दीस दवरीत. त्या ज्या जाणटे आसले तेंच्यांनी मागान घेतलेलो की हे आमी तूं जर 5 दीस आमकां अडीअडचण न येता हजर करताय म्हणून तेंच्यांनी ते आंगवण करून हो 5 दीस केल्लो आसा. आतां त्याच्या उपरांत आमी एकय दीस ट्राय करूंक ना की हो बाबा फुडें 7 दीस करचो जावं 11 दीस करचो, हो आजून आमी खंय प्रयत्न करूंक ना. कित्याक तेंच्यांनी जा काय केला बघ तितक्याचेर आमी रावल्ले आसा की आतांच्या हेच्या प्रमाणे भुरग्याची जावं लोकांची जी सहभाग आसा त्या आनी 5 दीस आमकां खूब कमी. लोकय म्हणटात की 11 दीस कित्याक दवरना, पण हो घराण्याचो घरचो आमचो सार्वजनीक जाल्यार खंय तरी तेका करूं येता. आमचो गणपती 5 दीस आसता. कार्यक्रम म्हणजे कशें पयल्या दिसा 12 नजर उगडल्या उपरांत आमचे गणपतीचें पुजन जाता आनी मागीर दनपारां पुजन आरती बी जाल्या उपरांत नैवेद्य जाता. नैवेद्य जाल्या उपरांत सांजच्या वेळाचेर एक स्थानीक जे आमचे परिवारांतले आनी वाड्या वयले जे लोक आसा आमची पयलींच्यान परंपरा आसा की चौपाटींतल्यान भजनाची सुरवात जाता आनी चौपाटींतल्यान आमी भजन सुरू करता तें आमचे जे वाड्यार आसा ते लास्ट पर्यंत पूर्ण वाड्याचेर आमी वयता आनी जवळ जवळ एक रातचे 1:30 पर्यंत आमी भजन करता. आनी तो पयलो दीस जाल्या उपरांत मागीर दुसऱ्या दिसा कशें आहा ते गणपती कडेन अभिशेक बी करतात. ते अभिशेक करपाची आमची पद्दत कशी आहा की फॅमिलींतले इतले मेंबर आसल्या कारणान कितें जाता की सगळे एकट्याक सपोज जर भटजी जर घेवन बसले जाल्यार ते शक्य ना. सो वांगडाच आमी 7-8 जाण अशे बसयता भटजी आनी ते 4-5 हितून ते रावंड हितून ते कंप्लीट करून घेता, जेणे करून कशें परत दनपारचो आमकां नैवेद्य करपाक जाय. मागीर सांजचे कशें ह्या वर्सा आमी घुमट आरती हें दवरला, घुमट आरतीचे सादरीकरण आसतलें. मागीर तिसऱ्या दिसा आमचो परत गायनाचो प्रोग्राम आमी दवरता एवरी इयर. परत कोणाच्यो आंगयल्ल्यो अश्यो पुजा आसता गणपती कडेन, म्हणजे कशें आसता आपली एखादी इच्छा आसता ती परिपूर्ण जावची म्हणून कोण तरी नवस करता, ताका लागून पुजा दवरता. त्यो सत्यनारायण पुजा चड करून सांजच्या वेळाचेर आसता आनी आमचे रोजचे सदचे भजन आसता चालूच. आनी परत चवथ्या दिसा हांगा किर्तन आसता. कळ्ळें, ते शेळगांवकर बुवा यांचे जवळ जवळ 25 वर्सां जावन गेली, हांगा किर्तन आसता. आनी मागीर 5व्या दिसा जे आसा ते मामणे आसता हांगा, म्हणजे कॉमन जेवण आसता सगळे आनी फुगडी रातच्यो बीन कशें आसता की सद्दां परत महिला वर्ग जे आसा ते फुगडी घालता. सो आनी 5व्या दिसा मागीर सांजचे 5च दिसाचो गणपती आसता आमचो.
पहिल्याच दिसा न्हू आमी दुर्वांचो हार करतात आनी तो आमचो 3.5 फुटाचो गणपती सगळ्यांत व्हडलो गणपती आनी तितलो येदो व्हडलो दुर्वांचो हार भायर मेळोंक बी स्पेशली ऑर्डर करून मेळोंक सुद्दां चवथीच्या टायमार डिफिकल्ट पूण ताका लागून आमी एक श्रद्धेन आमच्या गणपतीक इतलो व्हडलो की दुर्वा म्हणटा ती गणपतीक पयल्या दिसा खूब इम्पॉर्टंट आसता की म्हणून आमी तो दुर्वांचो हार करून घालतात म्हाज्या लग्नाकूच आतां 23 वर्सां जाली सो तेज्या उपरांत एक 20 वर्सां तरी जाली आमी एवरी इयर हो असो हार करतात ना हे प्रोफेशन न्हू हे जस्ट एक आमी गणपतीक लागून आमचे श्रद्धेन एक करतात तुम्ही तो देव देव कुठे नाही म्हणून तो देव कुठे आहे देव जगात नाही देवच नाही अरे तू देव नाही तो देवच आहे ज्या तोंडाने तू खातो आहेस तो खाणारा देवच आहे तो देव जर तुझा निघून गेला तू बोलूही शकणार नाही आणि खाऊ शकणार नाही तो आतमध्ये आहे म्हणून तू बोलतोय तो आतमध्ये आहे म्हणून तो खातोय ते जिरवतोय तो आतमध्ये तो आहे याची जाणीव ठेव आतमध्ये आहे याची आम्हाला जाणीव ठेवायचे आणि ती जाणीव ठेवण्यासाठी आम्हाला जे मार्गदर्शन करतात ते सद्गुरू आहेत आणि म्हणून सद्गुरू वाचोनी सापडे ना सोय सद्गुरू वाचोनी सापडे ना सोय करावे ते पाय म्हणून काय करायचे आधी माहिती तो माझा मदन आहे आणि मी त्याची माझ्या सासरची माणसं आहेत हौशी माझ्या सासरची माणसं आहेत हौशी माझ्या परेशरावांचं नाव घेते चतुर्थीच्या 4थ्या दिवशी अरे वासुदेव रावांचे नाव घेते लक्ष द्या सारे चंद्राला मोर राजश्री आणि रघुवीर विनायकचे नाव घेते राजश्री आणि रघुवीराची सून त्याची नवी नवी गाणी गुलाबची माता राजा आणि त्याची राणी शरणीच्या पूजेला सुगंधी अगरबत्तीचा पोळा उद्धवरावांच्या नावाने भरला मी सगळ्यांनी फर्स्ट राऊंड क्लिअर केलेला असा कार्यक्रम म्हणजे 5 दीस असतात 5 दीस वेगळे वेगळे प्रोग्राम असतात भुरग्यांक लागून स्पेशल बायलांक लागून एक म्हणटा ते होम मिनिस्टर भुरग्यांक लागून फॅन्सी ड्रेस असे वेगळे वेगळे प्रोग्राम असतात ल्हान भुरग्यांक लागून तांकां फुडें म्हणजे तांकां एक खंय तरी स्टेज मेळची म्हणून तांकां थंय भुरग्यांक स्पेशली तयार करतात की स्टोरी टेलिंग आणि फॅन्सी ड्रेस असे वेगळे वेगळे कल्चरल प्रोग्राम करतात आणि रांगोळी कॉम्पिटिशन ल्हान भुरग्यांक लागून ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन अशी वेगळी वेगळी कॉम्पिटिशन जातात श्री गणेशाचं वाहन कोणतं आहे क्वेश्चन ट्रान्सलेट करून तुला आमच्या भाषेत सांगते गणपतीचा वाहन काय गणपतीचा वाहन 30 सेकंड टाइम आहे
आनी तुमकां सांगपाक जालें जाल्यार जे आमी नेवेद हाडटा गणपतीक दाखोवपाक ते 12 नेवेद हाडटा आमी 12 फॅमिलींचे आनी ते 12 नेवेद आमी गणपतीक दाखोवन तेची पुजा जाल्या उपरांत मागीर आमी घरा व्हरून आमचो तो प्रसाद ग्रहण करता. आणि आमचो नैवेद्य जाता तो 4 दीस नैवेद्य जाता तेन्ना हांगा 12 पानां आमची आमी दवरता. ती केळीच्या खोलेचेर आमची पानां आसता वार्षिक आनी ते केळीच्या खोलेचेर आमी पानां दवरता तेन्ना सगळीं जाणां आपलो नैवेद्य म्हटल्यार आपूण घरान कितें रांदलां भाजी म्हणा मोदक म्हणा शिरवळे म्हणात सगळे कितें कितें आसता ते सगळे हाडून आपल्या घरांतसून सगळे नैवेद्याच्या पानांचेर ते येता आनी नैवेद्याच्या पानार वयल्यान येयले काय मागीर ते सगळे आपल्या घरान व्हरप आनी मागीर ते सगळ्यांच्या पानार वांटपूय जाता सगळ्या घरान. ही आमची बेस्ट हा फुगडी घालते ही आमची फेमस जाल्लेली रील बी तिची कशी घालपाची दाखय तेंका म्हणान दाखय सर म्हणान दाखय तेंका. येसूक लागली बामणाची गोडी सोड सोड बामण वांगडती गेली घराकडे हुंतली मस्करी केली बस आई बरा झाला ना मन तुमचं बरा खुशी झाला इतक्या म्हातारान. सेकंड डेच्यान आमचो बायलां खातीर आनी भुरग्यां खातीर स्पेशली प्रोग्राम स्टार्ट जातात म्हटल्यार आमचो होम मिनिस्टर मागीर बाकीची अंताक्षरी म्हणा कसले प्रोग्राम आसता तांकां सगळ्यां खातीर कॉम्पिटिशन ऑलरेडी वर्सान वर्सा आमी करतात तांकां सगळ्यां खातीर. आनी तशेंच आमची मेन म्हणटा ती फुगडी आमची बायलांची आनी आमच्या वांगडा सगळे आमचे भाऊय येता आमचे काका येता जाणटे येता आनी आमची जाणटी सगळी एकी कडेन येवन सगळे फुगडे घालता. फुगडे म्हणजे फुगड्यां भितून खेळ येतात फुगडी खेळ आनी बाकीचे आमचे पारंपारीक फुगडे असतात ते बसोन कट्ट्यांचे फुगडे म्हणात सुपाचे फुगडे म्हणात ते सगळे फुगडे जाता जे आमकां जाणट्यांनी शिकयला. आतां जाणट्यां कडेन जायना ते म्हणून आमी भुरगीं सगळीं मेळोन आनी आमची बायलां आहा ती येवन सगळीं काकी बी आहा ती येवन सगळीं आमी ते फुगडे घालता. तळयेवरी न्हावूं गेली तळयेवरी आई ओल्यानी आकुडली आई ओल्यानी आकुडली ओल्यानी आकुडली आई नेसली पितांबर आई नेसली पितांबर नेसली पितांबर आईन घातिली अंगी चोळी आईन घातिली अंगी चोळी घातिली अंगी चोळी आईन पेटयली चंद्रज्योत आईन पेटयली चंद्रज्योत पेटयली चंद्रज्योत आईन जाळिले होमकण आईन जाळिले होमकण शिरगांवा भायर गांवा जात्रा भरली ओडापना जात्रा भरली ओडापना. राधा मी म्हणते जसा चंदन कापिला रानात ग जशी आगगाडी चालली रुळावरी
जसा चंदन कापिला रानात ग रानात ग रानात ग गाडी चालली घुंगराची ही वाट बाई डोंगराची पहिल्यांदा गाडीत बसले मी आज पहिल्यांदा गाडीत बसले मी आज कोकणात आहे माहेर माझं कोकणात आहे माहेर माझं मला सवय बंदराची ही वाट बाई डोंगराची जेवण करपाक म्हणजे आमचो पयलो दीस दुसरो दीस तिसरो आनी चवथो दीस ह्या 4 दिसान आमची जी घरां आहा 12 घरां आहा त्या 12 घरांनी नैवेद्य तयार जाता सो त्या घरांतली जी बायलां आसा कुटुंबान जी बायलां आहा ती सगळी बायलां आनी तेंच्या वांगडा आमी चेडवां सगळीं मेळोन हो नैवेद्य तयार करता आनी आमचो 5व्या दिसा म्हामणें जाता त्या 5व्या दिसा म्हामणें जाता ते आमचे राष्ट्राचें देवूळ आहा थंयसर आमी सगळे जेवणाचो कार्यक्रम आहा तो जेवपाचें कितें नैवेद्य करपाचो आहा देवाचो ती सगळीं आमची बायलां आसा ती एकी कडेन येता थंयसर आनी नैवेद्य आमचो तयार जाता थंय आणि अरावंड आमची बायलांक पळोवपाक गेल्यार 300 ते 400 आमची बायलां आसा ती सगळीं जाणां एकी कडेन येता आनी आमकां हांगा पळोवपाक गेल्यार जेवणाक 5व्या दिसा 4 ते 4 जाता सारकी 4 जाल्या उपरांत आमचे बाकीचे प्रोग्राम आसा जशें की तेंच्यांनी सांगले नाल नवसाचो नाल आसा तो दिता तो प्रोग्राम मागीर स्टार्ट जाता ते सगळे गणपती पावोवपाचो क्षण असता तो तुमचो क्षण कसो असता तो एक क्षण सामको कसबदलेलो आसता लोकय खूब आसतात आमकां हांगा भायर काडपाक सा मेळना आनी दुसरी गोश्ट म्हटल्यार 5व्या दिसाच्या वक्तार आमी गणपती विसर्जनाक वयता गो त्या विसर्जनाक ज्या वक्तार आमी सुरवात करता विसर्जन पयलीं जायना भट विसर्जन करता पण गणपती आसना वयलो हलना मागीर खंय काय तरी देव कृत्य आहा तो देव संचार जाल्या उपरांत मागीर आसना वयलो गणपती हलता कोण तरी पुरुश थंय रावता तो मागीर हें जाल्या उपरांत अक्षता बी उडयल्या उपरांत मागीर गणपती हलता मागीर सगळीं जाण लागून तोय व्हरतना आमकां देव वयलो सकयल लोडग्या वचून हंय हाडलो हंय आमकां दवरचो पडटा हंय दवरूंक हरसूं जायना पण आमकां उखलात ना तो वचात ना भायर हंय लोकांक दोनूय सायडीन लागता दारांक भायर सरना सामको एक इंच खंय तरी मातसो असो क्रॉस जायत न्हू हात खंयचो एक हात डॅमेज जावं शकता अशा परिस्थितीन सगळे जाण सामके भियान आसतात हळू हळू पुश करून आमी भायर गेलो काय परत सगळ्या भुरग्यांचो बोवाळ मागीर ते गजबज करीत वयतात सगळे जाण हयसर आमी काडल्या उपरांत आमचो मरे गणपती आमी हंय दवरतो खळ्यान फिराय येतो आनी खळ्या दवरतो खळ्यासून भायर काडलो काय ते गाडये पार्किंग आहा पळय थंय व्हरान गाडयेन घालतो आमी हयसर आमचं विसर्जन 8 जाता पण हयसून भायर काडून जाता म्हणजे आमकां 9:30 जाता विसर्जन करून येता पासून आमकां 1:30 जाता तरी आमकां आनीक जातलो आसलो आमीच तो हें करून ह्या भुरग्यांक हें करून त्या भुरग्याची उमेद पावना न्हू बेगी व्हरतू तांकां फोर्सान ते आमचेर बेजार जातात भुरगीं हयसून आमी 9 सुरवात केली काय सबन आमची मिरवणूक आसता कोणी थंयसर मदीं रघुन शेटी कडेन थंय भजन करतो आमी
त्या तिठ्यार भजन करतो, प्रभाच्या तिठ्यार थंय भजन करतो आणि डायरेक्ट मागीर फुडें घेवन वयता. पण ह्या दिंडी काडून म्हणजे गजर बिजर गजरान अशी सामकी मिरवणूक काडून परत वयताना सुद्दां भुरग्यांक राडांक येता. तांकां तेंची उमेद आहा ती बागाना भुरग्यांची. शेटये कुटुंबियाचो हो इस्टेट गणपती आमी आयज तेंच्याच घरान आसा. आमी तेंची डेकोरेशन पळयलां, तेंची तयारी पळयल्या आणि तेंच्याच घरांतल्या सगळ्या लोकांची आमी तेंचे कितें प्रोग्राम कशे आसता नाजाल्यार 5 दीस तेंचे कशे आसता हें आमी जाणून घेतलेलें आसा. जसा चंदन कापिला रानात ग रानात ग रानात ग